पंढरीनाथ दामोदर लोटलीकर कोकणी साहित्य मळ तशेंच कोकणी चळवळ आणि गोयची कला संस्कृताय अशा 3 मळार मोलाचो वावर केल्ले नामनेचे ज्येष्ठ आणि बहुआयामी साहित्यीक श्री पंढरीनाथ दामोदर लोटलीकर गोंय दूरदर्शन आणि आकाशवाणी केंद्राचे संचालक म्हणून तांचो वावर खूब मोलाचो आसा. साश्टी तालुक्यांतलो मडगांव तांचो जल्मगांव. श्री लोटलीकर हांणी कोंकणी साहित्य चळवळ, गोंयची संस्कृताय तशेंच शिक्षणीक आनी सामाजीक विशयांचेर पुस्तकां, दिसाळीं, नेमाळ्यांनी खूब बरोवप केलां. आकाशवाणीचेर आनी रंगमाचयेचेर तांची जायतीं नाटकुलीं आनी श्रुतिका सादर जाल्यात. राष्ट्रीय जागृताय विशयच्या श्री लोटलीकर हांणी बरयल्ल्या तांकां आमचें नमन ह्या सांगीतीक कार्यावळीक गोंय तशेंच हेर राज्यांतल्या रसिकांनी प्रतिसाद दिला. वन वर्ल्ड वन वॉयस हे संकल्पनेचेर जर्मनींतल्या रेडिओचेर तांणी प्रस्तुत केल्ल्या कार्यावळी खातीर तांची बरीच तुस्त जाल्या. दिल्ली रेडिओ केंद्रांतल्यान राष्ट्रीय पातळीचेर प्रसारीत जाल्ल्या 100 वयर कार्यावळींचे ते निर्मिती सदस्य जावन आशिल्ले. तांची उजवाडाक आयिल्लीं कांय पुस्तकां अशीं आसात. आमची भूंय, उदेंती किरणां चमत्कार, संजीवनी, जिद्द, तांकां आमचें नमन, आवयचें अंतस्करण, मायेची ऊब तडजोड, सिरफिरो, काव्य सौंदर्य. राष्ट्रीय पातळी वयल्यो कविता तांणी पणजे रेडिओ खातीर कोंकणी तणकारल्यात. कोंकणी भाशा मंडळाचे कार्यकारी समितीचे वांगडी, दालगाद कोंकणी अकादमीचे कार्यकारी मंडळाचे वांगडी, सिनियर सिटीझन फोरमचे कल्चरल सेक्रेटरी, एका तेंपावयल्या मडगांव मेलडी मेकर्सचे उपाध्यक्ष, गोवा शालांत बोर्डाच्या कोंकणी पाठ्यपुस्तकाचे संपादक मंडळाचे वांगडी, जनजागृती मंचाचे मडगांवचे अध्यक्ष, गेल्याच फिल्म फेस्टिवलांत कोंकणी फिल्मांचे परीक्षा समितीचे सदस्य आशिल्ले. ह्या तांच्या मोलादीक कार्या खातीर अनेक संस्थांनी तांचो गौरव केल्लो आसा. अनेक प्रतिश्ठेचे पुरस्कार तांकां भेटयल्ले आसात. दालगाद कोंकणी अकादमीचो दालगाद साहित्यीक पुरस्कार, कोंकणी साहित्या खातीर गोंय राज्य सांस्कृतीक पुरस्कार, थॉमस स्टीफन्स कोंकणी केंद्राचो सर्वोच्च आंतोनियो परेरा कोंकणी पुरस्कार, गोंय कोंकणी अकादमीचो संशोधन साहित्या खातीर भाषा सेवा पुरस्कार, साहित्य मळावयल्या भरीव सेवे खातीर कोंकणी लेखक संघाचो जिणे गौरव सन्मान तांकां भेटयला. FM रेडिओ लंडनचो सुपरस्टार कॉन्ट्रिब्युटर ऑफ कोंकणी पोएट्री सन्मान तांकां लाभला. भौमानेस्त पंढरीनाथ दामोदर लोटलीकर हांचो हो कला साहित्य मळावेलो वावर दैवज्ञ समाज मानून घेता आनी तांकां आपल्या 10व्या वर्धापन दिसा दैवज्ञ कला सन्मान भेटोवन भोवमान करता.